मौलाली शेख, नॉर्थ गोवा रेंटकाराचो सेक्रेटरी. आयज आमी डायरेक्टराक मेळोंक येयल्ले की ते एअरपोर्टार इशू जाता पळय, त्या खातीर मेळोंक येयल्ले. सो डायरेक्टरान जालें कितें, तुमचें पळय ते ऑफिसां आसा पळय, जाल्यार तुमी आमचें जशें ऑफीस वास्को आसा, वास्को ऑफिसान आमी एअरपोर्टार दिवपाक आमकां एलावड आसा. ज्या जाग्यार तुमची ऑफिस आसा पळय, तुमी आपले गाडी दिवपाक एलावड आसा, असो एक 11 पॉयंट आसा तेंचो. हेतून की गाडयो आमी खंयसरूय दिवं येता, हॉटेलान जावं रेल्वे स्टेशनार, एअरपोर्टार, खंयसरूय दिवं येता. सो रेंटाकार दिता आसतना आमचे पळय भुरगे कोण रेंटाकार दितले, तांकां इतलें रिक्वेस्ट करता आमी, कितें बुकींग तुमचें कितें आसा पळय तें घेवन वचचें. डायरेक्ट वचून तुमी एअरपोर्टार टावटींग करपाचें ना. सो ज्या जाग्यार ऑफिसां आसा, डायरेक्टर नाल्यार कितें गाडी आहा त्यो दिवं येता म्हणून. सो तरी पण आमकां एक सेकंड मिटींग मागल्या. ते सेकंड मिटींग कितें आतां तुमी पळयतले. 2 दिसांनी परत आपयला आमकां. माझं नाव नितेश चोडणकर, vice president, spokesperson, North Goa Rent Cab Association. आमचे फाटीं आमी सी एमाकूय मेळ्ळे आनी डायरेक्टर फाटीं मेळ्ळे. आमी ताका परतून येयले. व्हीएलडीटीचो एक मातसो आमचो व्हडलो इशू जाल्लो आहा. त्या व्हीएलडीटी आमकां रेंट काराक कंपल्सरी केल्लो आहा. पळय, VLDT, it's like a tracker device तो. सो आमच्या गाडयांक ऑलरेडी डिवायस आहा. अदिती घे जावं ऑटो कॅब, व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी डिवायस आहा. सो गव्हर्मेंटाक कितें जाय, जर आमचो एक्सेस जावं गाडयेचो, सो आमकां प्रॉब्लम ना तो. आनी तेजे न्यू डिवायस आनी आमकां फिट करून लावचें न्हू, कित्याक वेस्ट ऑफ. पयलीं तांकां बिजनस ना, हितून आनी एक एक आनीक डिवायस आनी हे ते गाडी जाल्यार एक्सपेंडिचर वाडत रावतलो. व्हीएलडीटी एक आमचो एक मेन इम्पॉर्टंट इशू आहा पळय, तो एक आहलो. Second, road tax. Road tax म्हाका दिसता एक वर्स जालें आमी रोड टॅक्साचेच उलयता की रोड टॅक्स आमकां जो हायक केला, पयलीं आमकां 840 आहलो फायव सिटराक, तो आयज कमीत कमी जर एक धाकटी बलेनोच हाडटलो जावं स्विफ्ट हाडटले जाल्यार ताका एक 60,000 पडटा. सो कंपेर करशी, 840 जर हजार जर गव्हर्मेंटान हायक करून 1000 रुपया केलो, सो 12 वर्सां आमकां परमीट आसता, 12 वर्साचे 12,000 जाले. सो हे 60,000 आनी 12,000 खूब डिफरन्स जाता. तो एक इशू हाडलेलो आमी. सेकंड थिंग, आतां टावटिंगेचो आनी आमचो सेक्रेटरीन सांगलें तो की टावटिंगा खूब इशू जाता भोंवपाचे एअरपोर्टाचेर जाबोली. सो आमी सजेशन दिलें फाटीं, आमी आमच्या ऑनरेबल ट्युरिजम मिनिस्टराक मेळोंक गेले, रोहन खंवटे, की आमी आमच्या एसोसिएशना कडसून आमी एक आयडी सिस्टम करूंक शकता. तेजेर ओनराची address with his mobile number, सायडीक कोण तो ड्रायव्हर आसतलो तेचो एड्रेस आसतलो, मोबायल नंबर. सो टावटिंगेचो इशू सॉर्ट आवट करपाक आमच्या एडिसून हेल्प करपाक आमी हो इनिशिएटीव घेतला. विथ हे आसतलें, ताका क्यू आर कोड आसतलो, सो पावतलो बाबा हो फेक हो ओरिजिनल पळय तो. सो आज कितें सांगलां तुमकां? सो आतां आयज सद्याक म्हाका दिसता सराक कोणाचो फोन येयलो. So sir was in hurry, so तेणें हांगा आनीक परतून एक दोन दिसांनी आपल्याक मेळो तुमी, आमी हेजेर परतून डिस्कस करुया म्हणून. पळय कितें आहा, end of the day motor vehicle एक्टाक पळय कितें बसतलें तेंच जातलें. मागीर तेचें आमी सजेशन तेजें आयकतलो सर कितें म्हणटा तो आमचो डायरेक्टर, आनी आमी आमची लिगल टीम घेवन आमच्या एडवोकेटाक एप्रोच करतले, पळयतलो कशें कितें हेजेर तोडको आहा जाता पळय तो. जे कायद्यान बसता पळय तेंच आमी ट्राय करतले आमच्या लेवलार की करपाक.